अध्यायी 8 आवृदेमता तेदना देवाक नोयेचो आनी ताचे सवें तारवांत आशिल्ल्या सर्व मनजातींचो आनी सर्व जानवरांचो उगडास आयलो. देवान पृथ्वेचेर एक वारें वाळाशें केलें आनी उदक देंवोंक सुरू जालें. पाताळाच्यो उदका झरी बंद जाल्यो आनी आकाशाचीं दारां धांपलीं. मळबांतावन पडो नासलो पावस रावलो. उदक पृथ्वे वयलें देंवत आयलें. 150 दिसांनी उदक उणें जालें. 7व्या म्हयन्याच्या 17व्या दिसा तारू आरारात पर्वताचेर येवन बसलें. 10वो म्हयनो पर्यंत उदक उणें जायत आयलें. 10व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा पर्वतांचे शिखर दिश्टीक पडले. 40 दीस सोंपतच नोयेन आपणें केल्ल्या तारवाचें जनेल उक्तें केलें आनी एका कावळ्याक भायर धाडलो. धर्ण सुकासर तो हिवशीन तिवशीन उबलो. उपरांत धरणीतावन उदक देवलांगी ना म्हूण पळोवचे खातीर ताणें एका पारव्याक भायर धाडलो. पारव्याक पांय तेंकूंक सुवात मेळ्ळी ना देखून तो ताचेशी तारवाक फाटीं आयलो, कित्याक पृथ्वेचेर आनीकय उदक आशिल्लें. ताणें आपलो हात भायर घालून पारव्याक धरून तारवा भितर हाडलो. उपरांत आनीकय 7 दीस तो राखून रावलो आनी परतून पारव्याक ताणें भायर धाडलो. सांज जातना पारवो फाटीं आयलो आनी आबळे ताचे बोंचींत जैतुनाची एक ताळी आसली. आतां पृथ्वे वयलें उदक देंवलां म्हूण नोयेक समजलें. आनीक 7 दीस तो रावलो आनी परतून पारव्याक भायर धाडलो, पूण हे फावटी तो फाटीं आयलो ना. नोयेक 601 वर्सां प्राय जाताना पयल्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा धरणी वयलें उदक देंवलें. नोयेन तारवाचें दार उक्तें केलें आनी भायर पळयलें, आनी आबळे धर्ण सुकोन येतालीं. दुसऱ्या म्हयन्याच्या 27व्या दिसा सगळी धर्ण सुकली. देवान नोयेक म्हळें, तूं तुजे बायलेक, तुज्या पुतांक आनी सुनांक घेवन तारवांतलो भायर ये. सर्व जिवंत रसना मनजाती, सुकणीं, जानवरां आनी जीवदाळीं तुजे सवें भायर हाड. फळां बरीत तीं जावं, तांची संतत वाडों आनी पृथ्वेर विस्तारूं. तवळ नोये आपल्या पुतांक, बायलेक आनी सुनांक घेवन भायर आयलो. सर्व मनजाती, जीवदाळीं आनी सुकणीं, पृथ्वे वयले सर प्राणी आपले जाती जाती प्रमाणें सांगाता मेळोन तारवांतलीं भायर आयलीं. नोयेचें बलिदान. उपरांत नोयेन सर्वेस्पराक एक वेदी बांदली आनी शुद्ध मनजातीं आनी सुकण्यां मदलीं विंचून तांची होम बली वेदीचेर अर्पिली. सर्वेस्परान तिचो स्वादीक परमळ घेतलो आनी आपणायतल्याक तो म्हणालो, मनशांक लागून हांव पृथ्वेचेर परतून केदींच शिराप घालचो ना, कित्याक भुरगेपणांतावनूच मनशाचें काळीज खोटें. हांवें येदोळो नाश केल्ले परी ह्या फुडें केदींच सर प्राणयांचो नाच करचो ना. पृथ्वी आससर ओंपणे काळ आनी लुवणे काळ, थंडी आनी गरमी, उनाळे आनी हिवाळे दीस आनी रात सदांच आसतली.